नमस्कार. माणका मध्ये कार्यावळी तुमकां समेस्तांक माये मोगाचो आनी उर्बेवरीत येवकार. आयज किरीतपणी कॉमेडियन डॉमिनिकाचो दुपाचो जसो पोरमोळ ह्या काणयेचेर आमी थोडी भासाभास करता. सगळे कलाकार म्हजे बरोबर आसात. ताणें कसो खान मारून वो तियात्र मुखार व्हेला तो तांच्याच लक्षान आमी जाणा जावन घेवया. म्हज्या मुखार आसा सर डॉमिनिक, कॉमेडियन जाणें पालकाचेर जायते तियात्र बरोवन पालकार हाडले, लोकां मुखार दाखयले, लोकांची काळजां जिखून घेतली. पूण ह्या खिणांत दुंपाचो जसो पोरमोळ हो तियात्र ताणें बरोवन दिग्दर्शीत केला. आनीक हे काणयेचेर आमी भासाभास करता आसतनाच आयच्या माणका मत कार्यावळींत तुमकां येवकार. सर हो कॉन्सेप्ट तकलेंत कसो कितें आयलो? कॉन्सेप्ट म्हणजे ह्या तियात्रांत म्हणजे दोन स्टोरी, एक कॉमेडी स्टोरी, एक सिरियस. सो दोनी स्टोरी हांवें एक केले. कित्याक लोकांक जाय कॉमेडी जाय आनी लोकांक सिरियसनेसूय मातशें जाय. सो सिरियसनेसूच गेलो आनी कॉमेडी ना जाल्यार लोकांक ती लायक जायना. सो हांवें मेजर हें कॉमेडीचेर असो दवरला, एक कॉमेडी स्टोरी केली आनी मातशी तांकां दोगांय काही लिंक केल्या. हे काणयेंत फुडें वेता आसतनाच एक हिंदू घराबो दिश्टी पडटा, तर हो तुजे तकलेंत कसो आयलो? म्हाका दिसलें सदांच आमी एक क्रिस्तांव तियात्र म्हणल्यार क्रिस्तांवांचें दाखयताय. आतां आमकां कोंकणी हिंदू लोक चडशे तियात्रांक येवपाक लागले. आमगे तियात्रांक हिंदू एक भाव आमगेलो प्रदीप, तोयी एक्टींग करता जायतीं वर्सां जालीं. आनी हे हिंदू आनी क्रिस्तांव दोनी एक केले जाल्यार प्रभाव इल्लोसो सुबेज पडटा. एक रिव्होल्युशन तियात्र पालकाचेर हाडपाचो प्रयत्न जाला. आनीक हातूंतल्यान जेन्ना गांवांनी हो प्रयोग तूं लोकां मुखार सादर करतालो तेन्ना अशे हिंदू भाव ह्या तियात्राक येवन तांच्या लक्षांत कितें तरी प्रतिसाद मेळला? प्रतिसाद मेळ्ळा जायतो. कित्याक जायते म्हगेले फ्रेंड थोडे कॉलेजीन शिकयता, तेय म्हाका फोन करून सांगताले, आरे अशें तूं कित्याक करना, तशें कित्याक करना, आमगे हिंदू भावांचे अगेन्स्ट कांय करनाका, हांवें केन्ना करूं ना. कित्याक हिंदू भाव पळोवपाक हो आमचो तियात्र वाडपाक लागल्या संख्या, आनी जशी संख्या वाडटा तसो आमगेलो तियात्राचो दर्जोय आमी वाडोवपाक जाय. होय, हालींच्या दिसांनी तियात्राक उपोट प्रतिसाद मेळटा मेळटा आनीक जायते लोक भायर सोदतात तियात्राक येवपाक, गोडी लागल्या गोडी लागल्या. आनी पयर एकलो आमी पणजे तियात्राक येयलो ऑफिसर, तो ताणें म्हणलें तियात्र पळोवन ताणें म्हणलें पयसा वसूल. इंटरवलांक येयलो तो म्हणून लागलो पयसा वसूल. हांवें म्हणलें पयसा वसूल म्हणजे कितें? खरेंच कितें तरी बरें पळयता अशें दिसलें. पळोवया उरलेलो भाग, उरलेलो भाग पळयतरी हांव सांगता तुका. परत येवन ताणें म्हाका सांगलें खरेंच पयसा वसूल. आनी ताणें दुसऱ्या डिपार्टमेंटांतल्या ऑफिसरांक फोन करून सांगलें हो तियात्र वचून मुद्दम पळय. सर ह्या हितूंत तियात्रांत एक हिंदूची भुमिका करून तुका हिंदूचीच भास येवंक लागली? ना तशें न्ही, कित्याक आमी हांव फोणें गांवचो, फोणें आमचो चडसो हिंदूची हितून चड मिसळ आमची. सो पयलीं पासून तें हिंदूचोच हें आसलो आतां पासून येयलें वय आशिल्लो. सो तियात्रान पडून हांव मातशें तें शास्त्री सायड करूंक सोदतालो पूण जायना. मातशें जाल्लें लुयसा कडेन तर जायना, ती वास मशीद येता. पूण ह्या तियात्रांत तुवें वेगळे तरेची कातारांय दिवपाचो प्रयत्न केला. हय, दुवो दुयेर त्रियो त्रियो चौक. हय, चौक हे तयार करता आसतना थोडे भोव त्रास पडले आसतले? ना त्रास पडले, मुगे आर्टिस्ट आहाय थोडे लिरिक्स बरयता. सो हांवें सांगलें हांव बरयता आसतना तुमी म्हाका एक फावट अशें जाय चौको जाय, चौको तयार करुया करचो, दुयेट जाय दुयेट तयार करचें, सोलो म्हाका चड नाका. परशी म्हगेले सोलो चड आसताले, हांवें सोलो कट मारलो आनी म्हणलें त्रियो दुयेट डुओ आनी चौको हे चड. पूण तुवें तांकां सब्जेक्ट दिलो टॉपीक? हांवें दिलो, ताणीय हाडलो, सगळें मिक्स. हय सर, ह्या किनांत फुडें वेता आसतना एक धाकटोसो क्लीप पळय आनी मुखार या. हय पायलट पण सोडली म्हणून. तुका मुगो तुका सांगला हे बॅग दर गो म्हणून.
तुम्ही एक बॅग दुरला जाल्यार तेगे उतर हायकोपा पडटा आसलो म्हाका. मोदी म्हाका कित्याक घालता रे? तुका कित्याक घालता म्हणजे एक बॅग दवरूं जाय नाका तुझ्या न्हू? ना जायना, घे ना बॅग. कित करतलो? कितें करतलो? घेन बॅग कितें करतलो? तुज्यान जायते करूं जाता पळयता. तूं दाखोवपा जाय पळयता. कितें करतलो? सगळीं बॅग घेन हांव वयतलो. ह्याच तियात्रांतलो आणिक एक कलाकार म्हज्या संगतक असा विली. तुका येवकार दिता आसतनाच तुजे भुमिके विशीं तूं कांयच सांगचो ना? म्हाका ह्या तियात्रांत चड भुमिका ना, बारीकसो रोल आसा तुजो, लास्टाक आसा एक इन्स्पेक्टर असो, तोच एक रोल आसा. पूण हांव कांतरांनी मिसळ आसा, एक त्रियो म्हणटा आनी एक ट्वेट म्हण. हय, बरी गजाल. कारण जितले पावट हो शो जाता तितले पावट तुका लागींच्यान तो पळोवंक मेळटा. म्हणटच कितें तरी खंय चड उणें जालें जाल्यार दुसऱ्या आर्टिस्टांक तूं सजेस्ट करता की अमकेंच चुकलां जावं अमकेंच जावंक जाय आसलें? ना, आमगे ते एक्सपिरियन्सा प्रमाण केन्ना सजेशन कोताय घेताय, बरे भाशेन घेताय आनी मागीर फुडें फुडारां मागीर बरें कोताय. ह्या तियात्रांतलो खंयचो भाग तुका चड आवडटा? बरो भाग म्हणटा तो कॉमेडी जे पळपाट आसा हिंदू गरब्याची, आनी तितून जो पळय लुईस मिसळ जाता तो एक बेस्ट पार्ट आसा. तसोच इंटरवला फाटल्यान जो मेन पार्ट येता जो एक व्हेरी सेंटिमेंटल पार्ट आसा बरो, तो एक बरो पार्ट लागता म्हाका. सो बरो व्हडलो पार्ट तो. हय, म्हणटच तूं समेस्त आमच्या कार्यावळ पळयणाऱ्यांक सांगूंक सोदता की येवन तुमी हो तियात्र पळोवचो, खास पळोवचो. कित्याक हे हितून दोन गराब्याचे मिसळ केल्या आनी त्या प्रमाणे तेणें तें तियात्र बरयलां कॉमेडी नॉमिकान, तें तेणें खास पळोवपाक जाय. ह्या तियात्राचो संगीतकार फिलीप द चांदर म्हजे बरोबर आसा. ताचे अनुभव ह्या तियात्रांतलें जें संगीत ताणें केलां तें आमी आयकून घेवया. तर हितू ह्या तियात्रांचीं कांतारां जे कांतोरिस्ट गायतात तांकां तुवें संगीत केलां, म्हणटच हें संगीत जेन्ना वाचता आनी जें कांतारां म्हणटात तांचें सिंक्रोनायजेशन म्हणजे तें बरोबर वेतात? हय, हे फावटी चडशे बराबर आसात. हे एक म्हाक बाग कशें अशें वाजूंक तांची कांतारां अशीं बरीं आसा कांतारां बी. हय, हीं कांतारां करता आसतना तांकां जो इंट्रो जावं एक सुबेज अशी म्युजीक करूंक पडटा, ताचेर तुजें मत कितें? तुवें कितें केलां? तेन्ना सुबेज घालूंक पडटा तशी तांची टायमींग पळयता, टायमींग कशें बेगीन जाता कोण हें करता, जायत पाट रिपीट वयता, रिपीट वयता तेन्ना मातशें शॉर्ट दवरूंक पडटा. कित्याक एक एक फावटी लाँग गेलो म्हणटच एक एक थोड्यांक वाज येता, थोड्यांक बरें दिसता. सो तेंगे एक वाडप चडप तें म्हणटा आमचें आसात. आनी हो दुपाचो जसो पोरमोळ हो तियात्र जेन्ना तूं वाचता हातूंत वेगवेगळीं तरेचीं कांतारां आसात, तुज्या काळजांतल्यान तूं खुशालपणान हो तियात्र वाचता? हय, जायते फावटी आमी वाचता, पूण पयलेल्यान कांतारां आयकुलीं कांतारां पत्तून पत्तून आयकोन दिसता. कित्याक तातूंत जायते मिनींग आसता आनी जायते एक्टरांचे आपले नवे पॉयंट्स अशे काडून ते दाखयता तेन्ना बरें दिसता. ते आमी कशे तांचे बरोबर आसत. तुवें हो पयलोच तियात्र जेन्ना वाजलो आनी आयज हाचे जायते शो जाल्यात, तर आदी पयलींच म्युजीक आनी आतांची म्युजीक हातूंत कितें तरी बदल जाला? तर मातसो आहा, पयले शोज आसता एक्टरूय मातसो एका आबूज आसता आनी म्युजिकाचें मातशें हें आसता, पूण एक दोन तीन हें गेलें मागीर सगलें एक बरोबर जाता. ह्या तियात्रांत एक गौराब्यांतली मुखेल भुमिका अशी आपलो तूं सांबाळतना हांवें पळयलां, एक हिंदू फॅमिलींतलें एक मुखेली कशें, आनीक तुज्या घोवाक तूं जायते पावटी कमांड कोत्ता, हें जावंकूच जाय, हाचेर तुजें मत? कमांड कोत्ता म्हणल्यार म्हाका रोल ते भशेन बरयला की हांव आपो हँड घेता घोवन वयर आनीक तो हँडिकॅप गो, तेश करून रोल बरयला ते भशेन एक्टींग कोत्ता. सो म्हणटच तूं सरपंचाची घरकान आसता? येस, सरपंचाची घरकान आनी हांवें मातशें आटकान आटक करून सपोर्ट करून ते सरपंच केलेलो आसता.
सो म्हजे म्हाका मागीर मेळपाक जाय. म्हाका दिसता आमच्या गोंयांतूय अशी थोडी भोव परिस्थिती जावन थोडे घरकार सरपंच जाल्यात काय? जायत कडेन जालेले आसताय आनी जायत कडेन अशें चोयलें तांकां भायर ते आपूण व्हडलो अशें म्हण दाखयता लिडर, बट घरान येयल्यार बायल कमांड करता तांकां. हे जायत कडेन हा, इट्स कॉमन. म्हाका दिसता एक डॉक्टरचो डायलॉग एक दोन लायनीचो हे येतलो कोंकणीन. हे फुलवाली म्हणनाका, एद्द वेळ हांव कानां बोट घालून आयकत ओगी रावलें. चड जालें धंदो म्हागेलो फुलांचो, तो पुर्वजांचो धंदो लज नासतना करता हांव. हे चड उलय नाका, सरपंच कोण केलें तुका? सरपंच कोण केला? मदीं पडनाका हा, पूण हांव सांगता सरपंच कोण केला. हा हय, ह्या फुडलें तुमकां आनीक पळोवंक जाय जाल्यार तुमी येयात आनी दुपाचो जसो कोरमोड हो तियात्र पळयात. विथ कॉस्ट्युम्स, कॉस्ट्युम्सान आनी बरें दिसता न्हू. हय. जायते आमचे हिंदू भाव तियात्रांनी न्हेसतात आनीक कॉमेडियन डॉमिनिकाच्या सांगाताक फाटली साबार वर्सां प्रदीप ह्या तियात्रांतल्यान न्हेसता. प्रदीप ह्या तियात्रांतल्यान न्हेसूंक लागल्या तुका कितलीं वर्सां जालीं? प्रोफेशनल माचेर कॉमेडियन डॉमिनिकाच्या तियात्रांतल्यान येयलो, सो 8-9 वर्सां जालीं. सो नवो आहा? हय, नवो ना, कारण एक दोन शो नासल्या उपरांत आमचे जायते भाव आपूण स्वताक तियात्र बरोवन पालकाचेर हाडटात आनी ते नाच जावन वेतात. ही आयची परिस्थिती आसा. तरी आसतना फाटली 9-10 वर्सां तूं ह्या तियात्रांतल्यान वावुरता. एक हिंदू जावनय ह्या तियात्रांतल्यान जेन्ना तूं भुमिका करता आनीक आख्खोच क्रिस्तांव चडसो ऑडियन्स आसता, ह्या ऑडियन्सा लागच्यान तुका तांचें कितें मेळटा? तियात्रान येवन नाटकान पयलीं काम करतालो, नाटकान तशें एप्रिशिएशन मेळटालें, पूण जे भाशेन एप्रिशिएशन आनी मोग कॅथलीक भावांचो जावं तियात्र मोगींचो म्हाका मेळ्ळो तो नाटकान नासलो. सो तियात्र जे ऑडियन्स आसा तांकां खूब आमी सलाम म्हणूंक जाय, कित्याक तांकां लागून आमचे असले आर्टिस्ट मुखार सरले आनी म्हजे असलो आर्टिस्ट तरी खूब मुखार सरलो. आनी हांवें पळयलां की न्हय फकत गोंयान, गल्फाक लंडन पासून गेला तेन्ना पासून गोंयच्या तियात्रिस्तांच्या मोग्यांनी म्हाका खूब योगदान दिलो, खूब मान दिलो. हां, म्हणटकच तूं म्हणूंक सोदता की तियात्रा उद्देशी तूं परदेशांत पावलो? डेफिनेटली, हांव इंडियाभर भोंवलो नाटकान, पूण परदेशान हांव केन्ना पावचो नासलो जर तर हांव तियात्रान नासलो. तर ह्या दुपाचो जसो पोरमोळ ह्या तियात्रान तूं कसली भुमिका करता? एक भाव इन्कम टॅक्स ऑफिसर आसता, तांकां पांय ना आनी भाऊच आपल्या भावणांक वयर काडटा, आनी माय आसा आनी तो मातसो एका सिस्टमान चलपी, सिविलायज, वेल सिविलायज आनी पांयची देख घेवन चलपी, वायट करप ना ते भाशेन चलपी एक ऑफिसर. म्हणटकच जेन्ना तुजी भुमिका करता तेन्ना लोकांक एक बरी मेसेज तुज्या लक्षान वयता? तुका अशें कित्याक करूंक जाय आसलें? तुका 100 रुपया जाय आसले जाल्यार तुवें आमकां लागून मागून वचचें आसलें. पयलीच फावटी म्हाका प्रिंसिपलान फोन करून आपोवन मेळलो. हांव सोदतलो म्हाज्या भावाचें बरें कितें सांग आपयलो आसतलो म्हणून, पण उमेदी ऑफिस सोडून प्रिंसिपल म्हज्या भावाचें कोण गायतलो तें आयकूंक गेलो ना. सगळे स्टाफाचे उजिल्लो जीम घातलो आनी म्हाका तियात्र कोण रे भुरग्यां लागीं 100 आनी पयशे दिवन इस्कॉलाक धाडटात. ती पयशे दिवन धाडटात ते तुज्या पुतान जोडपाचे? मामा तूं बरी नेताची सायड घेवन आनी उलयता. ताचे सायड घेवन न्हय रे बाबा, कोटी मारून जाणा, पैसे काढून काढून सांग जाणा.